माशेलकारांक आनी अर्थातूच पुलिसांक हक्काचें पुलीस स्टेशन मेळ्ळां. माड्डोळकारांक वेगळेच नवे स्टेशन मेळटले, प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेन सांगले. माशेलांत केटीसी वाठारांत पुलीस स्टेशन जालां. प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेन तेचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा, फोंडेचो उपअधीक्षक शिवराम वांयगणकार, पुलीस निरीक्षक मोहन गावडे, म्हाड्डोळचो पुलीस निरीक्षक योगेश सावंत, सरपंच आनी हेर मानेस्त हजर आसले. 25 वर्सांचे माशेलकारांचें सपन पुराय जालें म्हूण गोविंद गावडेन खोशी उक्तायली. बऱ्याचशा काही गोष्टी म्हणजे मतदारसंघा भितर किंवा फोंडेच्या ज्युरिडिक्शना भितर पुण्या गोविंदान आमी ना आणि म्हणूनच आज ह्या देवळांनी पुलीस स्टेशनाच्या बरोबर मार्दोळचे पुलीस स्टेशन सुद्धा रोखडेच आमी तेजी प्लॅनिंग आणि ती इमारत सुद्धा सुरू करपाचें आमी ठरयल्लें आसा. आणि जी इमारत आमची ओल्ड इमारत जी आमी कोणाकडल्यान घेतलेली तेजे गव्हर्नमेंट ऑफिस सेटअप करपा खातीरूच तशे तरेचो प्रस्तावूय आमचो तसो आसा. ह्या प्रियोच्या खातीर कसलीच तरेची कमतरता जावपा ना. म्हाका खूब आनंद जाता की पुलीस डिपार्टमेंटान आपले ऑफिस आज हितून स्थलांतर केल्लें आसा. हांवें गिरीश गावडेचें नांव घेवन मॅनेजर आसा. ह्या सगळ्या त्यांचे हांव खूब एपीसीचे आणि डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाचे खूब आभार व्यक्त करतलो. दुसरें आमचें ऑफिस इलेक्ट्रिसिटी तेवूय जाता तितले ह्या प्रिमायसा भितर येतलें. आनी तिसरी अत्यंत म्हत्वाची एक लायब्ररी, सुसज्ज अशी लायब्ररी. ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर ह्या कदंबाचे आमी चड उपकारी आसा. आणि त्याच दृश्टिकोनांतल्यान हो जो कॉम्प्लेक्स जो आसा तो पब्लीक फ्रेंडली आणि ह्या कॉम्प्लेक्सान येरादारीच्या बरोबरूच मनशाचो जो सहभाग जो आसा, पार्टिसिपेशन जे आसा ते कॉपरेशन जे आसा ते वाडटलें. आणि क्रायम तेन्नाच कमी जातलो जेन्ना वेळाचेर समोरचो मनीस आपल्याक वळखता आणि समोरचो मनीस आपल्याक सजमता. आणि हे जेन्ना वेळाचेर आमी करतले तेन्ना वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी जातल्यो. जेन्ना वेळाचेर पुलीस स्टेशन्स किंवा पुलीस नियंत्रण किंवा कक्ष जेन्ना वेळाचेर आसता ते अवती सदांच पीस आसता. आणि हो पीस असा तूं कसोच उरोणी अशें हांव देवकीकृष्ण महाराजा कडेन मागणी करता. आज ह्या वास्तूची रिक्सर लोकार्पण जालें आसतना हांव घोशणा करून परत जे सगळे स्टेक होल्डर्स जे आशिल्ले, जे वेंडर्स आसात त्याच्या खूप मना पासून उपकारी आसा. Since 2001, Marcel Outpost was functioning from rented premises of Radhakant Bhatt. One that building served its purpose but and holds many memories. Today we are inaugurating these premises, but it is important to acknowledge how we got here. We owe a huge debt of gratitude to our honorable MLA, who fearlessly raised this issue on the floor of State Assembly, that the government recognized the urgency, sanctioned the necessary approval, and made this new Marcel Outpost premises available. On behalf of Goa Police, I express deepest appreciation for your unwavering commitment and vision for the people. Thank you, sir. At the very outset, I would like to thank the guidance and the initiative taken by the MLA Shri Gowde sir and the initiative of the KTC to provide us the space for running the outpost, which is an essential part of police functioning in the grassroots level. The importance of outpost is such that because it is the last mile connectivity of the police with the citizens. So, as mentioned by PI Madhav, this has been running since 2001 on rented premises, and this had the police department had to bear a lot of cost in running the outpost, and because of the new building, new premises, now it will give new sense of commitment from the police side in serving the members of the public.